जायतो तेप जाले भाई आता एक महिनो वयर जाला आनी लॉकडाउन जाला मांगरान तशेंच आमकां खूब जाणां कडेन आयकलां तांकां भरपूर प्रॉब्लम आहा तांकां भाजी प्रोवायड प्रॉब्लम जाता ग्रोसरी जावं हें तें भरपूर कितें प्रॉब्लम जाता आनी आमकां अशें लागलें की बाबा आमी वास्को भाजी मार्केटान तांकां लागून कितें तरी करपाचें आनी हेंच आमी फुडें सरून भाजी मार्केट वास्को भाजी मार्केटान तांकां आयज आमी भाजी प्रोवायड केला आनी अशेंच आसा वास्को सपोज कंटेनर जोन खंय आहा ताका लागून वास्को भाजी मार्केट सदां फुडें आसतले ह्या कामा खातीर. आतां हांवें आयकल्यार एक म्हयनो जालो जावपा येयलो की लॉकडावन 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 म्हणून आनी सद मनान अशें जालें की लोकांक सद्द्या आयकता म्हाजे फ्रेंड म्हाका फोन करता आमकां खूब त्रास जाता रे घरांत कांय ना कामां धंद्या कोण ना म्हणटकीर म्हाजो मेन म्हणल्यार बाळू सैफुला बिफुला म्हाजो एकटो फ्रेंड मुत्या बित्या म्हाजे खुबशे हांगा फ्रेंड गावता आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हांव रावता बांय ना खातो त्या कडेन म्हणटकीर मनांत विचार येयलो मागीर हांवें म्हाजो विचार आमच्या वास्को भाजी मार्केटाचेर लोकांक मांडलो मागीर ते म्हणले कितें करया प्रशांत म्हणलें आमी मातशें मांगराच्या लोकांक इल्लीशी भाजी दिवया म्हणटकीर बरें बरें म्हणपाक मागीर आमी मार्केटाचे लोक जमले मिटींग केली डोनेशन काडलें आनी कालूच मिटींग केली आनी कालूच डोनेशन काडलें आनी आयज आमी मांगराच्या लोकांक 820 बॅगां हाडून दिलीं कमीच कमी 6 किलो भाजी आसा 5-6 किलो. जायतो तेप जाले भाई आतां एक म्हयनो वयर जाला आनी लॉकडावन जाला मांगरान तशेंच आमकां खूब जाणां कडेन आयकलां तांकां भरपूर प्रॉब्लम आहा तांकां भाजी प्रोवायड प्रॉब्लम जाता ग्रोसरी जावं हें तें भरपूर कितें प्रॉब्लम जाता आनी आमकां अशें लागलें की बाबा आमी वास्को भाजी मार्केटान तांकां लागून कितें तरी करपाचें आनी हेंच आमी फुडें सरून भाजी मार्केट वास्को भाजी मार्केटान तांकां आयज आमी भाजी प्रोवायड केला आनी अशेंच आसा वास्को सपोज कंटेनर जोन खंय आहा ताका लागून वास्को भाजी मार्केट सदां फुडें आसतले ह्या कामा खातीर. आतां हांवें आयकल्यार एक म्हयनो जालो जावपा येयलो की लॉकडावन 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 म्हणून आनी सद मनान अशें जालें की लोकांक सद्द्या आयकता म्हाजे फ्रेंड म्हाका फोन करता आमकां खूब त्रास जाता रे घरांत कांय ना कामां धंद्या कोण ना म्हणटकीर म्हाजो मेन म्हणल्यार बाळू सैफुला बिफुला म्हाजो एकटो फ्रेंड मुत्या बित्या म्हाजे खुबशे हांगा फ्रेंड गावता आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हांव रावता बांय ना खातो त्या कडेन म्हणटकीर मनांत विचार येयलो मागीर हांवें म्हाजो विचार आमच्या वास्को भाजी मार्केटाचेर लोकांक मांडलो मागीर ते म्हणले कितें करया प्रशांत म्हणलें आमी मातशें मांगराच्या लोकांक इल्लीशी भाजी दिवया म्हणटकीर बरें बरें म्हणपाक मागीर आमी मार्केटाचे लोक जमले मिटींग केली डोनेशन काडलें आनी कालूच मिटींग केली आनी कालूच डोनेशन काडलें आनी आयज आमी मांगराच्या लोकांक 820 बॅगां हाडून दिलीं कमीच कमी 6 किलो भाजी आसा 5-6 किलो.